IIT नंतर ITI आमकां कितें मेळटा? IIT मेळटा की ITI मेळटा? आमची मागणी आसा दोन्ही मेळपाक जाय. IIT खातीर आमी प्रयत्न केल्ले आसात. IITचो कांय टॅक्निकल इश्यूज आसा म्हणून आतां पर्यंत IIT जाली ना, पूण ITI खातीरय आमचे प्रयत्न आसात. कारण सायेबागा भितर खुबश्यो नवे इंडस्ट्रीज येवपाचें प्रयोजन आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागले आसा की आमकां ITIचें एक केंद्र हांगा स्थापन जावपाक जाय. हाचो अर्थ असो न्ही की IIT वेल्यान ITI हाचेर आयले म्हणून. इंडस्ट्रीचे इंडस्ट्री आमचें प्रयोजन आसा की हांगा सादारण ते 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमिनी भितर नवे प्रदूषण विरहीत अशे उद्योग जे आसात जे आमचे लोकांक एम्प्लॉयमेंट आमच्या गांवांत भितर दिवपाक शकतात. अशा प्रकारचे उद्योग आमी हाडपा खातीर मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी केल्ली आसा. आनीक म्हाका माननीय मुख्यमंत्र्यांनी आश्वासन दिल्लें आसा की ही निवडणूक येवचे पयलीं आमच्या मतदारसंघां भितर सादारण ते 500 ते 1000 लोकांचे एम्प्लॉयमेंट मेळपा सारखे उद्योग निवडणुकीच्या पयलीं जातले अशें आमी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करतात. भाई कुणबी तेजी प्रगती आनी कशे पद्दतीन कुणबी विलेजीचें हें आसलें फंक्शनींग? कुणबी विलेजीन जे स्ट्रक्चरल काम आसा म्हणजे सिवील काम आसा तें जवळ जवळ 80% जाल्लें आसा. 20% बाकी आसा. एक फावटी स्ट्रक्चरल काम जातकच आमी परत एक फावटी ताचो आढावो घेतलो आनी ताच्या नंतर ह्या कुणबी विलेजी भितर पर्यटकाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तशेंच कुणबी जे आमचे उद्योग धंदे आसात ग्रामीण भागांतले उद्योग आसात तांकां मार्केट कशें करपाचें आनी ती ट्रेनींग वर्कशॉप कशी जातली आनीक हे ट्रेनींग आमचे जे प्रोडक्ट हांगा कुणबी म्हणजे आदिवासी महिला कडच्यान आदिवासी लोकां कडच्यान तशेंच बाकीचे इतर स्टेटीचे आदिवासी आसतले तांचे जे जे कितें प्रोडक्ट्स आसात मॅन्युफॅक्चरींग आसा तांकां ट्रेनींग आसा हे करपा खातीर आमी विभागणी करतले आनी तातूंतल्यान एक पर्यटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान पसून लोक हांगा पळयतले की एक आगळो वेगळो जो म्हाका दिसता की प्रकल्प आसा तो प्रकल्प संपूर्ण भारतभर ताचें नांव जातलें. लोकार्पण केन्ना जातलें? लोकार्पण ह्या 6 म्हयन्या भितर जावपाक जाय अशें आमी सुनिश्चित केल्लें आसा. कारण 80% जे बिल्डींग काम आसा तें आमी कंप्लीट आमचे परत तेजें इन्स्पेक्शन जाता आनी तातूंतल्यान तें जाल्लें आसा. एक सुंदर रितीन ती आयज 80% ऑफ स्ट्रक्चरल काम जाल्लें आसा.